नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. गोंय सरकारान 2 ऑक्टोबर 2020 वर्सा राज्यांत स्वयंपूर्ण गोंय उपक्रम चालीक लायला. हे विशीं म्हायती दिवपी पुस्तिका मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी लॉन्च केली. गोंय मंत्रिमंडळान इन्व्हेंटरी नाशिल्ल्या खंड डंपांचो अधिकृत इन्व्हेंटरींत आस्पाव करपाचो निर्णय आज जाल्ल्या मंत्रिमंडळाच्या बसकेंत घेतला. फिडे चेस वर्ल्ड चॅम्पियनशीप गोंयांत 31 ऑक्टोबर ते 27 नोव्हेंबर ह्या काळात जाता. गोंयची सरकारी नोकर भरती प्रक्रिया पुरायपणान व्यवस्थीत करपाच्या नदरेंतल्यान सरकारान म्हत्वाचे निर्णय घेतल्यात अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. आतां पुराय खबरो. गोंय सरकारान 2 ऑक्टोबर 2020 वर्सा राज्यांत स्वयंपूर्ण गोंय हो उपक्रम चालीक लायला. फाटल्या 5 वर्सांत गोंय सरकारान ह्या उपक्रमा वरवीं केल्ल्या कामांचो नियाळ दिवपी स्वयंपूर्ण गोंयची पुस्तिका मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं आज लॉन्च जाली. स्वयंपूर्ण मित्रांनी प्रशासकीय सेवा लोकां मदीं पावोवन लोकांच्या जिणेंत कसो बदल केला ताची म्हायती दिवपी सक्सेस स्टोरींचो ह्या पुस्तिकेंत आस्पाव आसा. पूर्ण गोंय ही कॅम्पेन 2 ऑक्टोबर 2020 हाका सुरवात केली आणि तेन्नाच्यान आतां पर्यंत आमचे सगळे स्वयंपूर्ण मित्र नोडल ऑफिसर्स खूब बऱ्या पद्धतीचें काम करता. ताजें डॉक्युमेंटेशन करचें म्हणून आमी 5 वर्साचो डॉक्युमेंट आज लोकां समोर आज उजेडात हाडला. एफिशियंट कितल्योश्योच स्टोरीज ज्यो आमी म्हणटा की गोंयांतल्या पुराय 191 पंचायती आनी 14 म्युनिसिपालिटींतल्यान आमकां ज्यो पळोवपाक मेळटा अश्यो ज्यो सक्सेस स्टोरीज ह्या स्वयंपूर्ण गोवा ह्या बुकांतल्यान आसा. गोंय मंत्रिमंडळान इन्व्हेंटरी नाशिल्ल्या खंड डंपांचो अधिकृत इन्व्हेंटरींत आस्पाव करपाचो निर्णय आज जाल्ल्या मंत्रिमंडळाच्या बसकेंत घेतला. ह्या निर्णया उपरांत आतां सरकाराक गोवा मायनिंग पॉलिसी 2013 वर्साच्या नियंत्रीत मार्गदर्शक तत्वा खाला ह्या डंपांचें मुल्यांकन, व्यवस्थापन आनी संभाव्यपणान लिलाव करपाक मेळटलो अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी मंत्रिमंडळाच्या बसके उपरांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदे वेळार दिली. With respect to the intervention, dumps is situated in the private properties falling outside the Leeds area, but it is deprecated on the mining plan only on the conversion fees in terms of the policy for regulations of the mining dumps for the government and the private lands and related issues and fine contemplated and under the section of 1A section 33 of Goa Land Revenue Code have been paid to the erstwhile leaseholders shall be permitted to remove the dumps within the period of the 5 years from the date of the publication of the present policy, for which the further period may be the notified, and such payments royalty and compliance is all statutory requirements. फिडे चेस वर्ल्ड चॅम्पियनशीप गोंयांत 31 ऑक्टोबर ते 27 नोव्हेंबर ह्या काळात जाता. ह्या फाटभुंयेर आज मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी चॅम्पियनशिपाच्या तयारीची वेगवेगळ्या खात्यांच्या मुखेल्यांक कडेन बसका घेवन नियाळ घेतलो. चॅम्पियनशिपाचो उक्तावण सुवाळो श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमाचेर सांजेच्या 4 वरांचेर जातलो. जाल्यार सर्ती बार्देस तालुक्यांतल्या हडफडे गांवांत रिओ रिसॉर्ट हांगा जातल्यो. ह्या चॅम्पियनशिपांत 83 देशांतले 206 प्रतिनिधी वांटो घेतले. भारतांतले 24 बुद्धीबळ खेळगडे ह्या सर्तींत वांटो घेतले. जांकां ही सर्त पळोवपाक जाय ते बुद्धीबळ मोग्यांनी व्हड्या प्रमाणांत ऑनलायन माध्यमांतल्यान ह्या सर्तीच्या वेबसायटीचेर नांव नोंदणी करची अशें मुखेलमंत्र्यान कळीत केलां. फिडे वर्ल्ड कप 2025 जे गोंयांत 23 वर्साच्या उपरांत जाता, इंडियेंत जाता, ताच्या खातीर आमी सगळ्यांनी वेलकम करपाक जाय. ताजें रजिस्ट्रेशन जांकां जे पळोवपाक जाय 31 तारखेच्यान 27 नोव्हेंबर पर्यंत जेका चॅस कॉम्पिटिशन पळोवपाच्या तांच्यांनी ऑनलायन आपलें रजिस्ट्रेशन करचें. तांकां बडी प्रोग्रामांत भाग घेवपाक जाय जे ऑलमोस्ट जवळपास मोर दॅन 86 कंट्रीज पार्टिसिपेट जाता. 206 पेक्षा चड प्लेयर हांगा येता. तांच्या बरोबर क्लोजली जांकां कोणाक एसोसिएट जावन जे पळोवपाक जाय तांच्यांनी बडी प्रोग्रामा खातीर रजिस्ट्रेशन करचें आनी वर्ल्ड कप पळोवपा खातीरय बी तांच्यांनी रजिस्ट्रेशन करचें. गोंयकारां खातीर खूब बरी संदी आसा. त्या पद्दतीन ताजोय बेनिफीट सगळ्या जाणांनी घेवचो. काणकोण तालुक्यांतली उदरगतीची सगळीं कामां पुराय जातलीं अशें संस्कृती मंत्री रमेश तवडकर हांणी सांगलां. ते काल आगोंद ते 4 रस्ता मेरेनच्या हॉट मिक्सिंग प्रकल्पाचें उक्तावण केल्या उपरांत उलयताले. आगोंद गांव पर्यटनाच्या नदरेन म्हत्वाचो आसा आनी ह्या गांवाची उदरगत प्राधान्यान सुरू करतले अशें तांणी सांगलें. 25 ऑक्टोबराक सकाळीं 6:30 ते 8 वरां मजगतीं बांबोळी बीच, सांजेची 4:30 ते 6 वरां मजगतीं मिरामार बीच आनी विज्ञान केंद्रा सामकार, तशेंच 26 ऑक्टोबराक सकाळीं 6:30 ते 8 वरां मेरेन बांबोळी बीच वाठारांत पेंवपा प्रशिक्षण सत्र आयोजीत केलां. ते खातीर न्हंय वा दर्या वाठारांत येरादारी करपी सगळ्यो बोटी, उदका खेळबोटी, पनेळ, फेरीबोटी, नुस्तेमारी बोटी आनी हेर यांत्रिकी आनी बिन यांत्रिकी नाविकांनी पेंवपा प्रशिक्षणाक कसलीच आडमेळ येवची न्हय म्हूण वयल्या काळात बारीक नदर दवरून सावकास येरादारी करची आनी गरज पडले जाल्यार सुरक्षीत अंतराचेर थांबचें. तशेंच गस्तीचेर आशिल्ल्या बोटी वेल्यान तांबडो बावटो दाखोवन दिवपी सुचोवण्यांचो पाळो दिवचो अशें कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स खात्यान कळीत केलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात.
भाई अब खेती में पानी की बचत और पैसे की बचत दोनों होंगी। वो कैसे? अब नए जीएसटी में ड्रिप इरिगेशन सिस्टम पर लगभग 9,000 रूपए की बचत। वाह, लागत भी कम और फायदा ज्यादा। भाई खेती हुई और आसान और पैदावार भी बेहतर। नेक्स्ट जेन जीएसटी, बेटर एंड सिंपलर। गोयची सरकारी नोकर भरती प्रक्रिया पुरायपणान व्यवस्थीत करपाच्या नदरेंतल्यान सरकारान म्हत्वाचे निर्णय घेतल्यात अशें मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. वेगवेगळ्या खात्या खातीर जायत्यो चांचण्यो करचे परस आतां सगळ्यो नोकऱ्यो एकाच ऑनलायन परीक्षे वरवीं जातल्यो. शिक्षणीक आनी राबित्याची गरजे वांगडाच उमेदवारांनी सरकारी पदां खातीर पात्रताय मेळोवपा खातीर कोंकणी भाशेचो पेपर पास करचो पडटलो अशें मुखेलमंत्र्यान स्पश्ट केलां. अर्जदाराक वैध 15 वर्सांचो गोंय राबितो प्रमाणपत्र आसलो तरी कोंकणी परीक्षा क्लियर केल्या बगर ते नोकरे खातीर पात्र थारचे ना अशें मुखेलमंत्र्यान ह्या वेळार कळीत केलां. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी पर्वरी मंत्रालयांत कर्मचारी निवड आयोगान आयोजीत केल्ल्या नॅशनल रोजगार मेळा वरवीं कनिश्ट स्टेनोग्राफर, प्रोग्रामर आनी तांत्रीक सहाय्यक पदाचेर सुमार 50 उमेदवारांक नेमणूक पत्रां दिलीं. ह्या वेळार वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार, समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय, खेळा मंत्री रमेश तवडकार, मुख्य सचिव डॉ. व्ही. कांदिवेलू, पुलीस महासंचालक आलोक कुमार तशेंच माहिती आनी प्रसिद्धी खात्याचे सचिव सरप्रीत सिंग गिल हजर आशिल्ले. 15 वर्सां रेजिडन्स कंपल्सरी जरी असली, जो पर्यंत कोंकणीचो पेपर असल्या कारणान खुबशा भुरग्यांक म्हणजे आमी म्हणटा की मेरिटात जरी आयलो आनी कोंकणी पेपरात फेल जाल्लो असलो जाल्यार सुद्दां ताका ही ऑपॉर्च्युनिटी मेळना. म्हणून मूळ गोंयकाराक दिवपा खातीरूच स्टाफ सिलेक्शन कमिशन जे आसा हे आमचें काम करता. आज सिलेक्ट जाल्ल्या सगळ्या भुरग्यांचे हांव परत एकदां म्हणजे मना पासून तांचें खूब खूब अभिनंदन करता. भारत सरकारान युवा वेव्हार आनी खेळा मंत्रालयान सरदार वल्लभभाई पटेल यांच्या 150व्या जयंती निमतान 31 ऑक्टोबर ते 15 नोव्हेंबर मेरेन सरदार ॲट 150 पदयात्रा द युनिटी मार्च आयोजीत केला. ह्या निमतान निबंध सर्त, एक था सरदार पॉडकास्ट मालिका, ऑनलायन क्वीज आनी राष्ट्रीय रील सर्त घडोवन हाडटले. ह्या सर्तींनी गोंयकार विद्यार्थ्यांनी व्हड संख्येन वांटेकार जावचे अशें राज्य खेळा संचालनालयान मागलां. विद्यार्थ्यांनी तशेंच NSS स्वयंसेवकांनी myBharat.gov.in पोर्टला वरवीं वांटो घेवचो अशें आवाहन राष्ट्रीय सेवा योजना महाराष्ट्र आनी गोवा विभागाचे संचालक अजय शिंदे हांणी सांगलां. 5वीत शिकपी अनुसूचित जमातीच्या विद्यार्थ्यां खातीर पूर्व मॅट्रिक शिश्यवृत्ती येवजणे खाला मुख्यमंत्री शिश्यवृत्ती पोर्टलाचेर अर्ज सादर करपाची वेळ आदिवासी कल्याण संचालनालयान आतां वाडयल्या. आतां अर्ज सादर करपाची निमणी तारीख 30 नोव्हेंबर आसा. INO पातळीचेर सत्यापनाची निमणी तारीख 15 डिसेंबर जाल्यार जिल्लो पातळीचेर सत्यापना खातीर निमणी तारीख 31 डिसेंबर आसा. सरकारी आनी अनुदानीत माध्यमीक शाळांच्या मुखेल्यांनी हाची नोंद घेवची आनी विद्यार्थ्यांक तशी म्हायती पावोवपाची अशें आवाहन शिक्षण संचालक शैलेश जिंगडे हांणी केलां. पवित्र छठ महोत्सवाच्या तयारेन देशभरात उत्साहाचें स्वरूप आयलां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी नागरिकांक श्रद्धा आनी सांस्कृतीक एकचाराच्या भावनांनी छठ आईक समर्पीत केल्लीं भक्तिगितां सामायिक करपाचो उलो मारला. सोशल मिडियाचेर दिल्ल्या संदेशांत प्रधानमंत्र्यान छठ महोत्सवाचो सैम आनी संस्कृते कडेन आशिल्लो घट्ट संबंद अधोरेखीत केला आनी बिहारा सयत देशभर चालू आशिल्ल्या जोशपूर्ण तयारीचो उल्लेख केलो. मोदी हांणी नागरिकांक छठ महोत्सवाचो उत्साह आनी आध्यात्मिकतेचें दर्शन घडोवपी भक्तिगितां धाडपाचें आवाहन केलां. पुजे कडेन संबंदीत गितां म्हजे कडेन सामायिक करपाची विनंती करता. फुडल्या कांय दिसांनी ती गितां सगळ्या देशांतल्या लोकां कडेन सामायिक करतलो अशें प्रधानमंत्र्यान म्हळां. खेळ तियात्राचो बापूय म्हणून जांकां वळखतात ते सर्गेस्त रुजारियो रॉड्रिगीस हांचो जल्मदीस आयज गोवा तियात्र अकादमीन व्हडा दबाज्यान मनयलो. आयज मडगांव रवींद्र भवन हांगा जाल्ल्या सुवाळ्यांत मॅक्सी परेरा आनी मारिया गोम्स ह्या दोन म्हालगड्या खेळ तियात्र कलाकारांक खेळ तियात्र पुरस्कार भेटयले. कला आनी संस्कृती मंत्री रमेश तवडकार ह्या वेळार मुखेल सोयरे म्हूण हजर आशिल्ले. तियात्र हो समाजाचो हारसो अशें म्हणत ह्या माचयेचो सामाजीक व्यासपीठ म्हणून बरो उपेग जावचो अशें तवडकार हांणी म्हळें. ह्या वेळार मिलिंद फर्नांडीस, विलियम फर्नांडीस, विली सिल्वेरा आनी नॅटी फर्नांडीस ह्या तियात्रिस्तांच्या तियात्र पुस्तकाचें प्रकाशनूय जालें. ऑनलायन पयशे फटवणुकीत वा खंयच्याय कंपनीन गुंतवणुकीत चड परतावो दिता म्हूण गायब जावप वा फटीच्या येवजण्यांनी पयशे बुडप ह्या सारक्या फटवणुकीची कागाळ आतां सचेत पोर्टलाचेर करूं येता. सचेत.rbi.org.in ह्या संकेतथळार कागाळ नोंद करूं येता अशें RBIन सांगलां. जीएसटी बचत महोत्सवात 22 सप्टेंबरा सावन सुरू जाल्ल्या हातूंत स्टेशनरी क्षेत्रांतल्या नव्या जीएसटी दराक लागून पेन्सिल, शार्पनर, क्रेयॉन, व्यायाम पुस्तकां, ग्राफ पुस्तकां, नकाशे आनी चार्ट करमुक्त केल्यात, ज्यो वस्तू पयलीं 12% कर स्लॅबांत आशिल्ल्यो. 2025 बहरीनात जाल्ल्या आशियाई युवा सर्तींत भारतान वर्चस्व गाजोवपी कबड्डीचो दोट्टी खेळ पुराय केलो. तातूंत 18 वर्सां सकयल्या दोनूय पंगडान अपराजीत रावन भांगरा पदक जिखलें. पणजे वेळाचेर नोंद केल्या त्या प्रमाण कमाल तापमान 31.2 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां तर किमान 24.6 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. राज्यांत फुडले कांय दीस कांय वाठारांनी मध्यम ते व्हड प्रमाणांत पावस पडूं येता.
आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. गोंय सरकारान 2 ऑक्टोबर 2020 वर्सा राज्यांत स्वयंपूर्ण गोंय उपक्रम चालीक लायला. हे विशीं म्हायती दिवपी पुस्तिका मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी लॉन्च केली. गोंय मंत्रिमंडळान इन्व्हेंटरी नाशिल्ल्या खंड डंपांचो अधिकृत इन्व्हेंटरींत आस्पाव करपाचो निर्णय आयज जाल्ल्या मंत्रिमंडळाच्या बसकेंत घेतला. फिडे चेस वर्ल्ड चॅम्पियनशीप गोंयांत 31 ऑक्टोबर ते 27 नोव्हेंबर ह्या काळात जाता. गोंयची सरकारी नोकर भरती प्रक्रिया पुरायपणान व्यवस्थीत करपाच्या नदरेंतल्यान सरकारान म्हत्वाचे निर्णय घेतल्यात अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां.